आयच महोत्सव म्हळ्यार कसं गोवर्धन पूजा नवे ताचे खातीर आमी पुरा वट्ट जल्लेले आसाचे. गिरिराज गोवर्धन की जय अशें म्हणलेलें आसा. गोवर्धन पूजा म्हळ्यार कसं रसराज गिरिराज आणि व्रजराज हांगील विषय आसा म्हणून. रसराज म्हळ्यार कृष्ण परमात्मुची ताणे गिरिराज उकळलेलो आसा. एक भक्ता उकळून अनेक भक्त व्रजराज इंद्रदेवाक रक्षण केलेलं आसा. तागेल दंभ अहंकार नाश करून ताका रक्षण केलेलं आसा म्हणलेलं आसा. ताकाची रसराज गिरिराज व्रजराज गुणगाण हे आयच दिवसा जावचे आसा. कथामृत जावचे आसा, रंगोली प्रदर्शन आसा आणि विशेष जावन गोवर्धन पूजा आसा. आम्ही सगळ्यांक स्वागत करताची. ज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानान शलाकया चक्षुरुन्मिलितं तस्मै श्री गुरु कृष्ण परमात्मा लुडगास कोरनु परम पूज्य गुरुवार लुडगास कोरनु आणि सकळ भक्त वृंदालय आशीर्वाद घेऊन आयच कार्यक्रम आम्ही चालू करे. हरी बोल. चौराष्टकम संचाक श्रीमती अनीता माताजी का निमंत्रण करताची. हरे कृष्ण. अनीता माताजी अनम्यूट करका जातले. बिल्वमंगल ठाकुर रचित चौराष्टकम. व्रजे प्रसिद्धं नवनीत चौरम गोपांगनानं चदुकूल चौर. व्रजे प्रसिद्धं नवनीत चौरम गोपांगनानं चदुकूल चौरम. अनेक जन्मा जित पाप चौरम चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि. चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि. श्रीराधिकाया हृदयस्य चौरं नवाबुदृश्य मलकान्ति चौरं. पदाश्रितानां च समस्त्र चौरं चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि. चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि. अकिञ्चनीकृत्य पदाश्रितं य करोति भिक्षुं पतिगेहहीनं. केनाप्यहो भीषणचौर्य ईदृग् दृष्टश्रुतो वा न जगत्त्रयेऽपि. दृष्टश्रुतो वा न जगत्त्रयेऽपि. यदीयनामापि हरत्यशेषं गिरिप्रस्कानां नपि पापराशिन्. आश्चर्यरूपो ननु चौर ईदृग् दृष्टश्रुतो वा न मया कदापि. दृष्टश्रुतो वा न मया कदापि. धनं च मानं च ततेन्द्रियाणि प्राणांश्च रुत्वा मम सर्वमेव. पलायते कुत्र धृत् उद्य चौर त्वं भक्तिधाम्नासि मया निरुद्ध. तं भक्तिधाम्नासि मया निरुद्ध. चिनंसि घोरं यमपाशबन्धं विनंसि रूपं भवपाशबन्धं. चिनंसि सर्वस्य समस्तबन्धं नैवात्मनो भक्तकृतं तु बन्धं. नैवात्मनो भक्तकृतं तु बन्धं. मन्मानसे तां सरासि घोरे कारागृहे दुःखमहे निबद्ध. लभस्व हे चौर हरे चिरायु सचौर्यदोषोचितमेव दण्डं.
स्वचौर्य दोषोचितमेव दण्डम् व्रजे प्रसिद्धं नवनीतचौरं गोपाङ्गनानं चदुकूलचौरम् अनेकजन्मा जितपापचौरं चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि पुरुषं नमामि पुरुषं नमामि कारागृहे वस सदा हृदये मदे मद्भक्तपाशा दृढबन्धन निश्चल सन् त्वां कृष्ण हे प्रलयकोटि सतातरेऽपि सर्वस्वचौर हृदयानि मोचयामि सर्वस्वचौर हृदयानि मोचयामि हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे चौराग्रगम्यं पुरुषं नमामि चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि हरे कृष्ण हरी बोल. खूप खूप धन्यवाद अनिता माताजी. चौराग्रगण्य पुरुषाष्टकम सांगिल्याक खूप खूप धन्यवाद. भारी लायक कोण तुम्ही हे सांगिलस. हरी बोल. हे गोवर्धन पूजेविषयी श्रीमद भागवतमांचे 10 स्कंदांतू अराउंड 21 to 24 अध्यायांतू वेणुगीत म्हणून श्रीमती राधाराणी पद्यावळी येता. तांतू इतले चंद कोण श्रीमती राधाराणीन गोवर्धना विषयी वर्णन केलेलं असं. हंत्या मद्रीर बल हरिदास वर्यो यत् रामकृष्ण चरण स्पर्श प्रमोदः मानं तनोति सह गोगणयोस्तयोर्यत् पाणीय सुयवस्कंदर कंदमूलः. राधाराणीन सांगेल असं गोवर्धनाक हरिदास वर्य म्हणून. श्रीमद भागवतमांतू 3 जणांक हरिदास म्हळेलस. ताजे एक तांकां उपमा दिलेलस तांणी हरिदास म्हणून. कोण कोण प्रथम जावन युधिष्ठिर महाराजांक सांगिलस. तांणी दास्य साख्य आणि वात्सल्य रसारी कृष्णाक प्रीत पाविलस. दोन्ही कोण उद्धवाक हरिदास वर्य म्हळेलस. कित्याक म्हळ्यार तांणी एक म्हणटा पळय एक गुपीत जावन आशिल्ले देवाले एक असोसिएट जावन आशिल्लीच. मथुरा द्वारका दुखून हांगा देवाले जे मेसेजेस आस पळय ते गोपीक पावोच तशी तांणी एक भारी एक विंगड रसान तांणी भाग घेतिल्लो. ताका उद्धवाक तांणी हरिदास म्हळेलस श्रीमती राधाराणी. जाल्यार बेस्ट उपमा हरिदासाची कोण आवडटा? राधाराणी म्हणटा गिरी गोवर्धनाक. कित्याक म्हळ्यार राम कृष्ण चरणास केदन बलराम आनी कृष्णाले चरण गोवर्धना वयर पडत पळय. गोवर्धन एकदम खुशेर आनंदर उल्हासार जावन वतखय. आणि तितलं मात्र नाही, खाली कृष्ण आणि बलरामाल चरण मात्र नाही, कितकी लक्ष कटले गायीले ब्राह्मणाले केदन ते भक्ताल संग जाता गोवर्धनांतू चरण जाताची केदन हाकड तकड वताची लील जाताची तेन गोवर्धन विशेष जावन तांक तू भाग घेता आणि प्रीत करत सकडांक म्हणलस.
ताका राधाराणीन ताका हरिदास वर्य म्हूण सांगिल्लस. गोवर्धन म्हळ्यार कसं न्ही, गो म्हळ्यार गाय आणि वर्धन म्हळ्यार धष्टपुष्ट करचे. गोवर्धन पर्वत कसा करता आमगेल भक्तीक आणि वृंदावन असील जाल्यार सगळ्यांक धष्टपुष्ट कोण देवाल प्रिती खातीर वर्धन करता म्हूण सांगिल्लस. आणि हंत कसं म्हणटाची गोवर्धन पर्वत खालीची उद्दा मात्र प्रदान करना खंय झरणा असताची म्हूण सांगिल्लस. आता तुम्ही पळोवे तर कृष्णालय हंग चलतास गोवर्धन पर्वत उकळलय तंतू झरणावरी असता गोवर्धन पर्वतावरी आणि एकदम भारीची सॉफ्ट मुलायम जावन आशिल्ले एकदम रुचीचे एकदम परंबळीचे घास उत्पन्न करत काय गोवर्धन पर्वत. कित्याक सकड गायीन खावन श्रेष्ठ दूध दिवका कृष्णाल खातीर म्हणून. आणि कंदर म्हळ्यार नमुनवार थंय एक गुफा आसता पळय, सन केव्ज आसा खंय म्हळ्यार केदना कृष्णाक बलरामाक आनी गोप गोपींक जोर सॅक खत पळय वैशाखांतू तेन असल थंय गुफा आस खंय खंय थंड वार येता म्हूण वैशाखारी. आणि केदन सियान तू असल गुफा प्रदान करत खंय गोवर्धनू खंय चिके हुणसाण दवरयत सकड गोप गोपियांक म्हूण. तसले गोवर्धन पर्वत विशेष नमुने देवाक सेव करता म्हणून हरिदास वर्य म्हणून सांगितलं श्रीमती राधाराणी. हरे कृष्ण. आम्ही आता सुषमा माताजी आणि मैथिली हांका निमंत्रण करूया. त्यांनी येदनायचे आमकां नृत्य प्रदर्शन करून देवा खुश करताची. आज एक विशेष कोण करचे आसा ते आम्ही खुशेर पळोवया. हरे कृष्ण. वेलकम सुषमा माताजी. என்னை கண்டால் ஓடி வரும் கூட்ட
அச்சமுள்ள நந்த கோபர் பாலனெங்கே என்று கேட்டார். என்ன பதில் சொல்வேனடா என்னுடைய கண்மணியே, மாடு மேகும் கண்ணே நீ போக வேண்டாம். பாலருடன் வீதியிலே பண்டாடுறான் என்று சொல்லு, கெடிய நீ வருகையிலே ஓடி வந்து நின்றிடுவேன். கெடிய நீ வருகையிலே ஓடி வந்து நின்றிடுவேன். போக வேண்டும் தாயே. हरे हरे. श्री श्री राधा दामोदर यशोदा माई की जय. नटखट कृष्ण आणि यशोदा माय. यशोदा अम्मा केदनाय एंग्झायटी आणि पेन आणत असता की कशी कृष्णाक हे कोण दवरता म्हणून. माताजी हे तमिळ की तेलुगू की कन्नडा की खंयचे लँग्वेज असो खंयच्यान तू हे भजन जावन असच्या पुरो जाल्यार हाजे भाव तुम्ही चंदू कोण सांगील अस की थंय वच्चू नका. तुम्ही सांगताली की आमकां हाजे भावार्थ कसो म्हणून. ओके थँक्यू माताजी. सांगताची आम सांगता थंय वचू नका म्हणून आम येता कसं सांगता. आय एम सो सॉरी. ॲक्च्युली सांगताची माता आम सांगताच यशोदा कृष्णाक तूं थंय आनी पुरा गाय चोरच्या वचू नका ना. पण यमुना नदी तूं राक्षस आसा आनी म्हणटास मस्त पुरा रिजन्स दितास ताका घरा बस करोवच्याक. तुका लोणी दिता तुका तुका हे पुरा दिता तूं बईस म्हूण सांगून मागीर लास्टाक तेव्हांय आयकनी म्हणून तुका तुका अन्ना ना येवन सांगल्यार हांव कसो सांगता म्हूण तेव्हांय सांगता. जाल्यार ते कसरी आयकनाच तो कन्विन्स करून वता. कृष्णाले कितले पेशन्स आशिल्ली यशोदा मैया. हरी बोल. यशोदा माई की जय. वय माताजी. काली मथुरा मातानं यशोदा माते विषयी आमकां म्हळ्यार दामोदराचे एक अध्याय काढलेलो आसा. तांणी चंदू कोण सांगिल्लो आसा. आनी भक्तगणांवरी यशोदा माई सुंदरता आणि तिगेले एक जे प्रीती आसा ते दामोदर अष्टकमान तो आमकां सांगून दिलेलो आसा यशोदा माई विशयची. केदारना गोवर्धन पर्वत तू कृष्ण कळत पळय तीन घरा आसताना पळय 2-2 घंटे 4-4 घंटे एक देवाक ती आहार दिता आसतील खंयसर पुरजल्यार मगल कृष्ण कसो करचे कितली भूक करत की म्हणून. जाल्यार केदार गोवर्धन पर्वत 7 दिवस उकळताना कसं नाही करचे जायना. एक घास मात्र घालेत मध्ये मध्ये हुम पुसीत असेल काही ती ताकाची केदार ह्या गोवर्धन लील जत पळय ती एक दिवस 56 भोग म्हळ्यार ते कितले दिवस ते 2-2 घंटे दिवच्या जायनी 7 दिवस ते 56 भोग एकपटी 8 दिवस दीत खंय कृष्णाक खा देवा तू दिन तू भारीसा पुरजाला तू खावका तू आहे म्हणून. तसल्या यशोदा मायेला एक भावना तुम्ही इतले चंद कोण आमकां प्रकट केलेलं आसा. मैथिली थँक्यू आमा. थँक्यू सो मच. थँक्यू सुषमा माताजी. थँक्यू. हरी बोल. आता आमगेल वटू आशुतोष राव आणि अर्जुन राव आसाची तांगेले आम्ही सेवा अर्पण स्वीकार करून घेव्या देवाल खातीर. हरे कृष्णा. अर्जुन राव. हरे कृष्णा. म्हाका 2 मिनिट दिवं का जाता शेअर स्क्रीन करू का. हां जय प्रभू. नमो वृंदावनाकाय तुभ्यं गोलोकमौलिनी पूर्णा ब्रह्मात्पत्राय नमो गोवर्धनाय च. ವೃಂದಾವನಾತು ಪ್ರತಿ ವರಸ
वृंदावनातू प्रतिवर्ष इंद्रदेवाले पूज करत आशिल्ली ती. श्री कृष्ण ह्या पळोवन म्हणटा आमी गोवर्धन पर्वताचे पूज करता. येता म्हणल्यार गोवर्धन पर्वत आमगेले गयेक तण आनी आमकां मस्त प्रकाराचे फूल फल पूरा दिता. वृंदावना जणाक इंद्रदेवाले कोपाचे भयी असता. श्री कृष्ण तांकां आश्वासन दिवन गोवर्धन पर्वताचे पूज करूक सांगता. वृंदावना जण पूज करूक गोवर्धन पर्वता लागीं वतात. हें पळोवन इंद्रदेवाक कोप येता. इंद्रदेव हुंवार पावस हाडयता. तेन्ना श्री कृष्ण जणाक म्हणटा तुमी भिव नाकात. गोवर्धन पर्वत आमकां आश्रय दिता पळय. हें सांगून श्री कृष्ण सान बोटारी गोवर्धन पर्वत उखोळून जणाक हुंवार पावस तुकून रक्षण करता. 7 दिवस राती फाल्यां चोर पावस येवन आसता. पुरा जण गोवर्धन पर्वता मुळातू श्री कृष्णाले संरक्षण येतो आसता. ती हें पळोवन इंद्रदेवाक तागेले चुकी कळटा आनी तागेले अहंकार चूर जाता आनी कृष्णा लागीं वचून क्षम निमगिता. तेन्ना श्री कृष्ण म्हणटा गोवर्धन पूजेचे संप्रदाय मुखारी चलता. हरी बोल हरी बोल. हरे कृष्णा. हे बहुतेक अर्जुनराव आणि आशुतोषराव. अर्जुनराव आमकां तसं कितली ताय सान चल्ल्यान आमकां कथामृतांतू श्रीमद भागवतामंतू विंगड देवार पास्ट टायम आमकां सांगून दिलेलें आसा. त्या चेडूआन एनिमेटेड वेरी तांणी हे गोवर्धन लिलाचे पास्ट टायम हांगा हें केलेलें आसा. थँक यू सो मच आशुतोष आणि अर्जुनराव. तुमकां कसा सांग. हरे कृष्ण. हरी बोल. आमगेल वटू राधाकुंड प्रभुजी जॉईन जालेले आसा. आतां विशेष जावन एक दामोदर मास चलता आसा, कार्तिक मास. ताका आमी अश्विनी माताजीक रिक्वेस्ट करूया दामोदर अष्टकम सांगच्याक. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. सत्यवत मुनि रचित दामोदर अष्टकम. नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले व्रजमानं यशोधाभियोलोकलाघवमानं परामृष्टमत्यन्ततो धृत्य गोप्या रुदन्तं मुहुर्नेत्रयुग्मं
समृजन्तम् कराम्भोजयुग्मेन सातङ्कनेत्रम् मुहुश्वासकम्पत्रिरेखाङ्ककण्ठा स्थितग्रैव दामोदरं भक्तिबद्धम् इति दृक्स्वलीलाभिरानन्दकुण्डे स्वघोषं निमज्जन्तम् आख्यापयन्तम् तदीशितग्नेषु भक्तिर्जितत्वम् पुनः प्रेमतस्तं शतावृत्ति वन्दे वरं देवमोक्षं न मोक्षावधिं वा न चान्यं वृणीहं वरेशादपीह इदं ते वपुर्नाथ गोपालबालम् सदा मे मनस्य वीरास्तं किमन्यै इदं ते मुखाम्बोजम् अत्यन्तनीलै वृतं कुन्तलै स्निग्धरक्तैश्च गोप्या मुहुश्चुम्बितं बिम्बां रक्ताधरं मे मनस्या विराष्टामलं लक्ष्यलाभै नमो देवदामोदरानन्त विष्णु प्रसिद्ध प्रभो दुःख जलाब्धिमग्नम् कृपा दृष्टिवृष्ट्यातिदिनं बतानु गृहाणीश मामज्ञमेद्याक्षि दृश्या कुबेरात्मजौ बद्धमूर्तैव यद्वत् त्वया मोचितौ भक्तिभाजौ कृतौ च तथा प्रेम भक्तिं स्वकामे प्रयाच नमो शीघ्रहो मेस्ति दामोदरेह नमस्ते तु दाम्ने स्फुरदीप्तिधाम्ने त्वदीयोदरायाथ विश्वस्य धाम्ने नमो राधिकाय त्वदीया प्रियाय नमो नन्तलीलाय देवाय तुभ्यम् नमो राधिकाय त्वदीया प्रियाय नमो नन्तलीलाय देवाय तुभ्यम् नमो राधिकाय त्वदीया प्रियाय नमो नन्तलीलाय देवाय तुभ्यम् हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय दामोदर
दामोदरा जय दामोदरा जय राधा दामोदर जय राधा दामोदर जय राधा दामोदर जय राधा दामोदर जय राधे राधे जय राधे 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 जय राधे राधे जयो राधे राधे जय राधे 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 जयो राधे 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 जयो राधे राधे जय वृंदावन धाम जय वृंदावन धाम वृंदावन धाम जय वृंदावन धाम जय दामोदरा जय दामोदरा दामोदरा जय दामोदरा। हरे कृष्ण। श्री श्री राधा दामोदर यशोदा माई की जय। कार्तिक महामहोत्सव की जय। हरे कृष्ण। धन्यवाद अश्विनी माताजी, दामोदर अष्टकम सांगितलं. हरे कृष्ण. आम्ही पळवत हिज ग्रेस राधाकृष्ण रसावन प्रभुजी, माधवचरण प्रभुजी, राधिका माताजी आणि सकड बिजू मोहन प्रभुजी हांणी पुरा देवाक दीप दान करून देवाक हें दाखयता आसाची, दामोदर आरती दाखयता आसाची. कितली खुशी जाता. सकड बांधव हे झूम प्लॅटफॉर्मार येवन आमी हे कलरफुल गोवर्धन पूजा पळोव येता म्हणून. हरे कृष्ण. गर्ग संहितांतू आणि स्कंद पुराणांतू अशी सांगितल्यास, नमस्ते गिरिराजाय श्री गोवर्धन नामिने अशेष क्लेश नाशाय परमानंददायिने. गिरी गोवर्धन कसं करता? अशेष क्लेश नाशाय म्हणालस. क्लेश आस आदी भौतिक आदी दैविक आध्यात्मिक ताप आसा आमकां, जाल्यार कसन क्लेश नाश करचे आमी निमगून घेतल्यार ते सम करता. गोवर्धन पर्वत सांगिल्लें सांगा. त्या म्हळ्यार आमकां नाम रुची केदन नासता. कसन केदन आमकां आमगेल मन तल्लीन नासता जप करच्यान तूं आळसा येता. असल पुरा हंतू नाश कोरकारे देवा म्हणून आमी केदन गोवर्धन पर्वताक प्रार्थना करताच की आमगेल नाम रुची वाडून दी, कृष्णा नामस्मरण करतशी भक्ताल सांग वाडून दी म्हळ्यार गोवर्धन पर्वत आमी निमगेल्यार ते परिपूर्ण कोण दिता म्हणून सांगिल्लस. असले गोवर्धना प्रार्थना मांडिल्लें सांगा. आणि गोवर्धन पर्वत तुम्ही पळयल्यार एक पंख लायला आसा, पिकॉक फेदर, मोर पंख लायताची आणि फ्लूट आहे दवरताची. ताजे अर्थ कसं नाही? गोवर्धन पर्वतूच कृष्ण की हरी की तो की हरिदास, हे मस्तना प्रश्न पडच्या पुरो. अशी सांगिल्लें आसा की भगवत स्वरूप आणि भक्त स्वरूप हे दोन्हीची गोवर्धन म्हणून. गोवर्धन हांगा देववरी आसा कृष्ण परमात्मुची आणि हांगा भक्त जावन वरी कृष्णाक प्रदान केलेलं आसा. चैतन्य महाप्रभून रघुनाथ दास गोस्वामीक गोवर्धन शिला दिलेलं आशिल्लें आणि सांगिल्लें आसा कृष्णाक पूज करच मरे हे गोवर्धन शिला पूज केलेलं म्हणकेची. हंत कसने व्यत्यास ना, दे आर नॉट डिफरंट. ताकाची तू केदने तुळसी दळ अर्पण करून पूज करी म्हणून गोवर्धन शिला दिलेलं आशिल्लें रघुनाथ दास गोस्वामीक. तशी चैतन्य महाप्रभून वरी लीला तशी केलेलं आसा. तांणी देवची जाल्यार भक्त स्वरूपार येवन नामसंकीर्तन करून नामरुची प्रदान केलेलं आसा आमकां. आमी आजी हे गोवर्धन पूजा सेलिब्रेट करता आसाची आणि सकड जन आतूर जावन राबिल्ले आसा तांगेले विशय आयकुच्याक. देवान गोवर्धन पर्वताक एक अंब्रेला म्हणके यूज केलेलं आसा. कसन म्हळ्यार एक सात्य, एक भक्तान सात्य करून अनेक भक्ताक रक्षण केलेलं आसा. कोणाक? इंद्रदेवाक. कित्याक म्हळ्यार ताका दंभ अहंकार जालेलो आसा. जाल्यार तो देवाल भक्त न्हय, ताका रक्षण करका न्हय. ताचे खातीर देवान एक भक्ताक भक्त जावन अनेक भक्ताक रक्षण केलेलं आसा. आमगेले वटू राधाकुंड प्रभुजी आसाची, तांणी आमकां देवाले गोवर्धनाचे मॅनिफेस्टेशना विशय सांगच्या पुरोची आमी खुशेर आयकून घेवया तांगेली कथामृत. ताजे विशीं फुडें हेमा माताजीन रंगोळीच प्रदर्शन केलेलं आसा. ते आमी कोणे स्पॉटलायट करता हांवें तांगेले वेरी कितले चंद कोन्न तांणी रंगोळी काडलेलं आसा. हरी बोल. तांणी नमुनवार धान्य दिसता सांगा, धान्य आणि ह्या पुराचे उपयोग करून
ಫಲ ಫೂಲ ಇತ್ಯಾದಿ ಇದ್ದವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿನ ಭಕ್ತಿನ ತನ್ನಿ ರಂಗೋಳಿ ಕಾಳೆಯಲಸ हरी हरी राजमा चना मसूर की दाल तुरी दाळी हरी बोल. थँक यू हेमा माताजी, खूप धन्यवाद. आणि टॉफीज की चॉकलेट्स आहे दवरलेलं असं. हरी बोल. थँक यू हेमा माताजी, खूप खूप धन्यवाद. इथली चंद रंगोळी काढलेलंच तुम्ही, खूप खूप धन्यवाद. आता आमगेल वट्टसाची हिस ग्रेस राधाकुंड प्रभूजी सांगील विषय सांगका म्हळ्यार ॲक्च्युली ताणे हे भागवत पुराण कोंकणी सूर जावचे तांगेले अनुग्रहा निमित्त म्हणून सांगच्या काय चूक ना. सो आज तांणी आमकां कथामृत गोवर्धन लिले विषय गोवर्धन पूजे विषय सांगच्यार आसाची. तांणी ट्रस्टी जावन आसाची मधुबन आश्रम ऋषिकेशाचे आणि डायरेक्टर इंटरनॅशनल मार्केटिंग अँड टुरिझम खंयचे गोवर्धन इको विलेजाचे. आणि मस्त कितली की 15-20 वर्ष दुखून तांणी हिज होलीनेस राधानाथ महाराजाला यात्रा अंतू तांणी व्हड सेवार्पण दिता आसाची. आमी तांकां निमंत्रण करूया, स्वागत करूया आणि तांगेलकरान हे विशेष दिवसाचे विशेष ऐकून घेऊया. हरे कृष्ण. हरी बोल. राधाकुंड प्रभूजी. आवाज चिक्के हगूर ऐकपडत प्रभूजी तुमगेले. वय वय आतेत प्रभूजी. हरे कृष्ण. लोअस्ट वॉइस प्रभूजी, प्रभूजी वॉइस लो असा. ऑडिओ समना. वय चिक्के हगूर ऐकपडत प्रभूजी, चिक्के लाऊड कोरका पडताली. हरे कृष्ण. वय प्रभूजी. आता ऐकू येतोय? वय वय स्पष्ट ऐकपडत. हरी बोल. हरे कृष्ण. तरी सगळ्यांक ते या गोवर्धन पूजे विशयांतू सांगच्याक आनंदत आसा. हो एक स्पेशल महिना आणि तो कार्तिक महिना आशिल्ले निमती एक पवित्र महिना म्हणून सांगला. आणि हो महिना श्रीमती राधा राणीला अंतर्भूत जावन आसा आणि कृष्णाक मस्तू प्रितीच जावन आसा म्हणून सांगला. आणि तो वेगवेगळ्या विषमयकारक लीला या महिन्यात तो देवान केल्या. जसे की दामोदर लीला, गोवर्धन लीला, रास लीला या पुरा वेगवेगळ्या लीला त्यांनी केल्या. ती श्रीमद भागवतमान तो सुखदेव गोस्वामी या पुरा वेगवेगळ्या लीलाचे परीक्षित महाराजाक सांगता आसा. ती या भागवतमाच्या धान्य म्हळ्यारी त्या कृष्णाले चंद जावन आशिल्ले त्या तोंड अशी म्हणटा. ती आजी वैष्णव पंचांगा लेखारी गोवर्धन पूजा या मंगल प्रसंगात ब्रजवासी गोवर्धन पूज करता. ती आणि आम्ही पळयला कशी लायकोन माधवचरण प्रभू आणि बाकीच्यांनी गोवर्धन पूजा केलेली आसा. तर आम्ही या पूज करताना आम्ही आमगेले काया मनस मन आणि वाचा या अर्पण करून आम्ही या गोवर्धन पूजा करता.
आमगेले जीवन साफल्य करच मार्ग आम्ही केन्ना आमगेले महाजन म्हळ्यार आजी फुडें कितले लोक येवन भक्ती येवन फॉलो करतात की त्या महाजनांक आम्ही त्यांनी कसले तांगेले पदचिन्हार आम्ही चोलका म्हणून सांगला. आमगेल्या गौडीय वैष्णव परंपरांतू माधवेंद्रपुरी हांनी गोवर्धन पूज करता आशिल्ली ती त्यांनी गोवर्धन परिक्रमा करता आशिल्ली ती. तशींची ईश्वरपुरी गौरांग महाप्रभू नित्यानंद प्रभू अद्वैत आचार्य हांनी मस्त मस्त भक्तीन गोवर्धन परिक्रम केल्या. तशी जी आमगेले षडगोस्वामी हांनी तांगेले गोवर्धन परिक्रमा म्हळ्यार तांगेले ते भजन करता आशिल्ले तांगेले श्रद्धा जावन नियमतान तांणी गोवर्धन परिक्रम करता आशिल्ली ती. तशीं जी रघुनाथ दास गोस्वामी आसा ती तांणी थंय राधाकुंडांत राबून गोवर्धन पर्वता लागीं आशिल्ल्या राधाकुंडा राबून तांणी तांगेले भजन करता आशिल्ली ती. तशीं जी सनातन गोस्वामी आनी मानसी गंगा हांगा राबून थंय चकलेश्वर महादेव म्हणून एक देवस्थान आसा शिवालय थंय तांणी राबून गोवर्धन परिक्रमा सद्दां नियमित जावन करता आशिल्ली ती. कितले तांगेले आयुष्य म्हळ्यार लायक आशिल्लें आनी तांणी कितले मंतार जाल्ली मागीर प्रयत्न करून तांणी गोवर्धन परिक्रम करता आशिल्ली ती. आमी वैष्णव ग्रंथांत वाचितात की नरोत्तम दास ठाकूर श्रीवास आचार्य हांनी गोवर्धन परिक्रम केल्या म्हणून. तशीं जी विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर हांनी गोवर्धना लागीं राबता आशिल्ली ती. भक्ती विनोद ठाकूर शिला भक्ती सिद्धांत सरस्वती तांणी तांगेले घर गोवर्धना पर्वता लागीं केल्लें आनी तांणी नियमित जावन तांणी वता आशिल्ली ती तांणी गोवर्धन परिक्रम करता आशिल्ली ती. तशीं जी आमगेले परम गुरू कृष्ण कृपा मूर्ती एसी भक्तिवेदांत स्वामी शिलवाद इस्कॉनाचे फाउंडर आचार्य जावन आशिल्ले तांणी तांगेले आखरी दिसांतू तांगेले शरीर तितले चलना आशिल्लें तांणी मस्तू मंतार जावन आशिल्ली ती आनी तांकां इवन चलच्याक जायनाशिल्लें. थंय वताना तांगेले शरीर खुर्चेर बसून तांकां पुरा कडेन व्हरता आशिल्ली ती. खाली मांस आनी हड्ड दिसता आशिल्ली ती पण तांगेलो तो एक वियोग आसा राधा कृष्णाल वियोग ते तांणी दर्शन दिता आशिल्ली ती. तेन्ना तांणी प्रभुपादाक गोवर्धन परिक्रम करता म्हणून त्या पर्टिक्युलर स्टेजार तांकां दिसलें की गोवर्धन परिक्रम करता म्हाका म्हणून. तरी तांणी तांगेले लोकनाथ गोस्वामी महाराज तांगेले पदयात्राचे वाहन आशिल्लें तांतू तांकां करचें म्हूण लेखिल्लें. जाल्यार बाकीच्यान पुरा डिसिजन घेवन तांकां म्हणलें आतां करनाका ती म्हणून. मागीर तांणी प्रभुपादान तांगेले शरीर सोडलें मागीर तांगेले ह्या एक लास्ट विश आशिल्लें की गोवर्धन परिक्रम करचें म्हणून तांगेले मुर्ती गोवर्धन परिक्रमा तांणी तांगेल्या शिष्यान तांकां गोवर्धन परिक्रमा तांगेली मुर्ती करयली. आतां आमी गोवर्धन कशी आयले ताचो इतिहास कसो जालें म्हणून पळोवया. गर्ग संहितांतू नारद मुनी बहुलाश्वराय आसा ताका गोवर्धन पुजे विशयांतू सांगता आसा ती. बहुलाश्वरायो मिथिलांतू जे विदेहाचे राजधानी आशिल्ले थंय राबता आशिल्लो. बहुलाश्वरायो नारद मुनी निमगिता आमकां गोवर्धन पर्वता विशयांतू ताचो गौरव सांगाती आनी कृष्णान ताका गोवर्धनाक इत्या उकळलें आनी एक चेडू कशी एक आळंब उकळटा तशी तांणी उकळलें हें कसल खातीर म्हणून तांणी बहुलाश्व निमगिता ती. तेन्ना नारद मुनी तांकां हें आश्चर्यजनक आनी विख्यात आध्यात्मिक लीला कृष्ण जे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आसा तांकां सांगचा सूर करता ती. तांणी म्हणटा ती की वैकुंठ लोकांतू
म्हळ्यार हायेस्ट वैकुंठ लोकांतू थंय कृष्ण लोक आसा आनी ताचे परिसरांतू गोलोक वृंदावन आसा. खंय राधा आनी कृष्णा तांगेले अनंत दिव्य तसले लील करता असता ती. एक दिसू राधा राणी कृष्णा सांगता की तुम्ही मेगल वयर प्रीत करतात म्हूण जाल्यार म्हाका ह्या म्हाका कसं नाही तुम्ही एक प्राइस दिवपा म्हणून अशी सांगता राधा राणी. आणि तिगेल त्या प्रीतीन कृष्णाला हृदय कोणू थोड्या उद्दाक आणि उज्ज या उठू जावन त्या रूप घेवन त्या भुंयचेर पडता थंय आणि एक सान फातरा कुडक जावन त्या रूप घेता. ते दिव्य फातरा कुडक पळून पुरा थंचे आशिल्ले जन आश्चर्यचकित जाता आणि हगूर हगूर पळयता पळयता तो फातरा कुडको एक फातोर जाता. फातोर जावन अशी होड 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 जावन एक गुड्ड जाता आणि अशी होड आनीक होड जावन त्या गुड्ड आनीक होड जाता जाता तांतू मस्तू गुहा असता ती, मस्तू उद्यान असता दिसता, तशींची न्हंय दिसता ती, उद्दाक हळताना दिसता आणि तशींची तो एक होड पर्वत कितली मैल आकाशांत स्पर्श करचे तशाला गुड्ड जाता आणि हक्काची गोवर्धन पर्वत म्हणून नाव पडता. तो गोवर्धन पर्वत मोस्तू सगळ्यांक आवडता आणि तो गोलोक वृंदावनांतू ताचो मस्तू महत्व जाग आसा. तांगेले राधा कृष्णाले ते लविंग पास्ट टाइम लील आसा वेगवेगळी ती थंय जाता म्हणून सांगला. तशींची नंद महाराज एक वेळा तांगेले भाव उपानंदलाक या गोवर्धन पर्वत या दिव्य जागांत वृंदावनांत कशें आयलो म्हणून निमगिता. तरी उपानंद म्हणता की पांडुरायु पांडवाल आनु अन्य सेम प्रश्न भीष्म पितामहांक निमगेलो म्हणून आणि त्यांनी या गर्ग समिता नको या काणयेचो विषय सांगतात. त्यांनी सांगतात की कृष्णाक या भौम वृंदावन येवचे आशिल्ले तेन्ना राधा राणी कृष्णा सांगता की हांव तुमगेलो त्या भौम वृंदावनांत या ना म्हणून. हांव येता यमुना आणि गोवर्धन आसल्यार मांत्रांव येता आमगे थंय लील जाता थंय मांत्रांव येता न्ही हांव या ना म्हणून राधा राणी सांगता. कृष्ण तेन्ना सांगता की यमुना आणि गोवर्धन तांणी ऑलरेडी या भौम वृंदावनांत ऑलरेडी चमकल्यान ती म्हणून. मागीर मस्त वर्स फुडें या जावचे फुडें थंय सालमाली द्वीपांत द्रोणाचलाल बायल एक चल्या चेडवाक जन्म दिता आणि तागेलें नांव गोवर्धन म्हण म्हणटात. त्या गोवर्धन जन्म जाल्ले मागीर मस्त पुरा देवता येता ती आणि आकाशात दाखोवन तागेल्या वयरी फुल्ल घालता ती म्हणून सांगला. तशींची हिमालय सुमेरू आणि पुरा गोवर्धन येवन नमस्कार करता ती आणि मागीर गोवर्धनाली परिक्रम करता ती आणि ताका पुरा पर्वताचो रायू म्हणून स्वीकार करता ती आणि ताका लायक स्तुती करतात तागेली गोवर्धनाली. आणि गोलोक वृंदावन कोण आयिल्ले ती ताका व्रजभूमीचे व्हड स्थान दितात. एक दिसू पुलस्त्य मुनी भोंवता असताना त्यांनी सालमली द्वीपांत येता ती आणि गोवर्धन पर्वता पळयल मागीर तागेले आनु द्रोणाचलाक सांगतात की हांव मेगेलें भजन खंय करनासता वाराणसींत थंय एकय पर्वत नात न्हू तर तुमी म्हाका ह्या गोवर्धन पर्वत
मेगालो पटयतली म्हणून सांगता ती हांव थंय वचून त्या गोवर्धनाली वाराणसी वचून त्या गोवर्धनाली पूज करता म्हणून सांगता ती. द्रोणाचलाक तितलेक गोवर्धना पेटोवची काही आश नाशिल्ली, पण द्रोणाचलान एक ऋषी मुनींक तांगेल्या आशीर्वादा खातीर ग्रहस्थ जावन आशिल्ली म्हणटी तांणी तांगेल्या आशीर्वादा खातीर सांगिल्लें की हांव तुमगे कसं जावं ती सेव करता, आनी तांणी गोवर्धन मागले मागीर ताका कसं उपाय ना म्हणून एक हृदय कितले गट्टी करून ताका सांगतात की गोवर्धनाक की तूं वस या ऋषी वटू म्हणून. गोवर्धन सांगता हांव खाली एक कंडिशनार वता की म्हाका तुमी खंय सकल दवरचा नत म्हणून. एक वेळ तुमी म्हाका सकल दवरल्या हांव मागीर थंय दाखोवन हल्ला ना म्हणून त्या पुलत्स्य मुनी सांगता. पुलत्स्य मुनी जायत म्हणटा तांगेल्याक मस्त मिस्टिक पावर्स आसता ती तांणी गोवर्धना आशीर्वादानाची ताका घेवन वता आसता ती. वता आसतना गोवर्धन पळयता ती की तांणी वृंदावना दाखोवन वता आसता ती म्हणून. आणि तशी थंय दाखोवन ब्रजभूमी लागीं दाखोवन वता आसतना पुलत्स्य मुनीक एक मुत्तूशें धाडटा तें रिस्पॉन्ड करच्याक तांणी थंय राबता ती आनी गोवर्धनाक सकल दवरता ती. तांणी मुत्तून आयले मागीर गोवर्धना उखलचे प्रयत्न करता ती, पण गोवर्धनान सांगिल्लें म्हणके थंय दाखोवन गोवर्धन हल्लयना. कितले प्रयत्न करतात पुलत्स्य मुनी त्या हल्लूच्याक साध्य जायना पुलत्स्य मुनीक म्हणून त्या हल्लाना निमती पुलत्स्य मुनी मस्तू अपसेट जातात ती आनी गोवर्धनाक श्राप दितात ती की सद्दांची तूं आमगेले मस्टर्ड सीड राई आसा राई ताजे इतल्या लेंगतान तूं सद्दां उण जाता वतालो म्हणून ताका श्राप दितात ती. तशींची गोवर्धना सत्युगान तूं व्रजभूमी येताना तो तागेलो हायट म्हळ्यार इतले 8 योजनास लॉंग, 64 माइल्स लॉंग, 5 योजनास वाईड म्हळ्यार 40 मैल दीग आशिल्ले आनी 2 योजनास हाय म्हळ्यार 16 माइल हायट आशिल्ली ताचे म्हणून सांगतात. गोवर्धन या तांकां श्राप मेळटा तो या श्राप मेळ्ळ खुशी आसलो कित्याक म्हळ्यार ताका कृष्णाले वेगळे वेगळे जे लीला जाता ते ताका पळोवच्या मेळटले म्हणून तो मस्त खुशीर आसता. आनी वो श्राप मेळ्ळ तो ताका तितलेक अचंब जायना म्हणून सांगतात. आतां प्रेझेंटली गोवर्धन पर्वत ताचे हायट केवल 2 मैल 80 फीट हायट आसता जे आनी 2 मैल दीग आसता म्हणून आसता प्रेझेंटली. आमगेले गोस्वामी जे तांणी म्हणटात की गोवर्धन अशी हगूर हगूर सानसान जाता वता त्या म्हळ्यार ताका त्या कृष्णाल वयरी जी प्रीत आसा तें सपरेशन कृष्णाल आशिल्ली निमती ताका तें सहन करच्या जाय निमती तो अगोर अगोर ताची सायद अगोर अगोर सान जाता आसता म्हणून सांगतात. तशींची कलियुगान तूं गोवर्धन हगूर हगूर जावन कंप्लीटली डिसअपियर जाता म्हणून सांगला. पण उपानंद हें सांगता आसतना नंद महाराजा सांगता की जेद थंय यमुन आनी गोवर्धन या भौमवृंदावन आसा तेद थंय या कलियुगाचे इफेक्ट काही जायना म्हणून सांगतात. आनी हे सांगतात की या गोवर्धन विशयान तूं कोणी आयकत की तागेले कंप्लीटली पाप ना आनी व्रजभूमीन तूं कृष्णाल वाट पळोवन बसला. कृष्ण जन्मनी घेतले मागीर तांणी वेगवेगळे लील करता आसतना एक वेळा त्या ब्राह्मण पत्नीले लील जाल्ली मागीर थंय तांणी लील जाल्ली मागीर तांणी पळयतात की नंद महाराज आनी पुरा ब्रजवासी पुरा वेगळे वेगळे तांणी
कसं की एक पूज करची म्हणून लेखला आणि मस्त पुरा सामग्री ಒಟ್ಟು करत असतात ती तरी त्या ब्रजवासी पुरा इंद्राज पूज करते म्हणून लेखला त्यांनी. इंद्रा पूज कसला करची म्हळ्यार इंद्रदेव पावसाचो देवता म्हणून सांगला. ताजे निमती त्यांनी त्याची पूज करची म्हणून लेखले. इंद्राल पूज करची म्हणून लेखले. चैतन्य चरितामृतांतू सांगतात की कृष्णाला वैर आमकां कितली बलिष्ठ श्रद्धा असल्यारी कळ्ळें. आणि आमगेले चेतना कृष्णाल असल्यारी आमी कृष्णाली प्रितीन सेव करता म्हणून जाल्यारी आमी आमगेल्या देवता गणाले कसले कर्तव्य आसले ते करना जाल्यारी आमकां कृष्ण सांबाळून घेता म्हणून सांगला चैतन्य चरितामृतांत. तशींच कृष्णाल विशयांतू आमकां भक्ती आमकां लाभ जाल्यारी आमकां वेदांत सांगिल्लें वेगवेगळे कर्तव्य आसा ती ते करना जाल्यार जाता म्हणून सांगला. आणि आमकां भक्ती येवका म्हणून जाल्यार आमकां ह्या वेगवेगळ्या जे ऑब्लिगेशन्स कर्तव्य म्हणटा ती ते करना जाल्यार आमकां चलता म्हणून हें सांगला. तरी कृष्णान ह्या पुरा रबोज खातीर तांणी नंद महाराजाला सांगच्या सूर करता ती की तुम्ही कसन कोरून आसा ती कोणाल पूज करता आसा ती खंयचे यज्ञ ह्या पुरा अशी वेगवेगळे प्रश्न निमगिता ती कृष्ण. नंद महाराज लेखता की कात ह्या सांज चेडलाक कशी आतां सांगचें समजावचें तर तांणी समजायता ती की आमी ह्या इंद्राल पूज आसा ती इंद्र पावस करता पावस दिता आमकां पावसान आमी धान्य आनी पुरा येता मागीर आमगेल्या गायीक तण आनी पुरा खावचा मेळटा. तर त्या निमती आमी इंद्राल पूज केल्यार आमकां केन्नाय पावस आनी लायक पळोवन आमकां आमगेले जे धनधान्य आनी पुरा लायक मेळनो आमी सुखार रब्ब येता म्हणून अशी सांगता नंद महाराज. तर कृष्ण मागीर तांगेले ओटो आर्ग्युमेंट करता आसा की तागेल कसाल्या पूज करता. तांणी कृष्ण तांगेल्याक कर्ममीमांसा म्हळ्यार तांणी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान नान थंय आनी कर्म लायक केल्यार आमी आमकां आमगेल्या कर्मा लेखतारी मेळटा म्हणून अशी कृष्ण ताका सांगता. आमी चांग केल्यार आमकां चांगा मेळटा अशी म्हणून कृष्ण सांगता तांकां. आणि मागीर कृष्ण ताका कसल्या करता तुमी म्हणून. तर तांणी नंद महाराज सांगता की आमी हे परंपरागत चोल येयले आमी त्या लेखार आमी करता आसा ती म्हणून सांगता ती. तरी कृष्ण सांगता की पावस खंय पडता समुद्र आसा थंय पावस पडता फातरारी पावस पडता आनी भुमीरी पावस पडता. तरी त्या इंद्राक पूज करता म्हणून कसल्याक म्हणून अशी वापस कृष्ण तांगेल्याक आर्ग्युमेंट करता. आणि वापस नंद महाराज तांकां समजायतात की अशी कर आमी तो म्हणटा की इंद्रा पूज करच्या नच म्हणून. तर नंद महाराज वापस ताका समजायता अशी नाही आमी तू जावं कसं दुसरं कसं करता जाल्यार आमी दुसरी पूज करूं येता पण इंद्राला आमी पूज करून मागीर तू सांगिल तशी आमी दुसरे कसले पूज करूं येता म्हणून सांगता. पण कृष्ण सांगता ना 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 थंय इंद्राक कोप येवची तशी कृष्ण सांगता की ना इंद्राल पूज करच्याकनच म्हणून. ताजे बदलाक आमी आमगेले जे ब्राह्मण आसा ती तांगेल पूज करता. हे गोवर्धन पर्वत आसा जे आमकां वेगवेगळ्या गायीक तण दिता आनी बाकी पुरा वेगवेगळे आमकां कसकसान दिता गोवर्धन पर्वत आमी गोवर्धन पर्वताची पूज करता म्हणून सांगता. तरी नंद महाराज म्हणटा जायत आमी तांगेली पूज करूया ब्राह्मणाली पूज करूया गोवर्धन पर्वताली पूज करूया म्हणून. पण ताजी फुडें आमी इंद्र पूज जाली मागीर तो पूज करूया म्हणून.
तर कृष्ण म्हणता ना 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 तो हटाक बसता की ना ना इंद्राल पूज करच्याकनच आम्ही या पुरा कस्तान ಒಟ್ಟು केला या सामग्री त्या पुरा आम्ही ब्राह्मणाली आणि गोवर्धन पर्वताची पूज करता म्हणून सांगता. तरी मगरी कृष्ण इथं लायक करून उलयता असता की नंद महाराज आणि ब्रजवासी सगळ्याला ऐकूच्याक पडता. त्यांनी त्या पुरा सामग्री आणि असं त्या गोवर्धन आणि त्या ब्राह्मणांची पूज करच्याक करतात. त्यांनी आणि निमगे की आणि कसं सांग करता म्हणून. तरी कृष्ण म्हणता की आम्ही अशी मस्तू पुरा आयटम्स जे असतात ती त्या पुरा ऑफर करता म्हणून त्या नैवेद्य करता म्हणून. तर त्यांनी निमगे आणि कसं सांग करता म्हणून. तरी कृष्ण म्हणता की आम्ही लायक करून धान्य आणि घी तू कशी यज्ञ करतात तशी त्या आम्ही करता. राईस, डाळ, हलवा, पकोडा, पुरी आणि वेगवेगळ्या दुधाच्या स्वीट राईस, रबडी, स्वीट बॉल्स, संदेश, रसगुल्ला आणि लड्डू या पुरा कोरनो पुरा ब्राह्मण कापोनो सांगेला कोणू वेद उच्चार करून आणि या पुरा आम्ही यज्ञ आणतो या ऑफर करता म्हणून सांगतात. तशी जी ब्राह्मणांका दान दिवका आणि पुरा गायीक आणि पुरा लायक करून तांकां प्रसाद दिवका आणि ब्राह्मणांक कसले दुड्डूय दिवका म्हणून कृष्ण सांगता. तशी जी आणि पुरा सूण आणि अशी पुरा लोक असतात चांडाळ लोकांक पुराय लायक करून प्रसाद दिवका म्हणून सांगता. आणि गायीक लायक तण आणि दिवन या गोवर्धन पूजा आत्तांची कोरका म्हणून कृष्ण सांगता. तशी जी पूज करता असताना पुरा मस्तू पुरा नैवेद्याक येता असता त्या गोवर्धनांक आणि दिता असताना कृष्ण त्या गोवर्धनांतू त्या रूप कृष्णाल्या रूप गोवर्धनान दाखयता आणि सांगता की म्हाका अनियोर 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 म्हणून म्हाका आनी काही दियाती म्हाका आनी काही दियाती म्हाका आनी काही दियाती म्हणून. आणि कृष्णची कथा असता गोवर्धनाच्या पर्वता रुपारी म्हळ्यार कृष्ण आणि गोवर्धन पर्वत नॉन डिफरंट म्हणून म्हणा एकची जाल्यार गोवर्धन पर्वत आसा त्या कृष्णाला दास म्हणून असता ताका हरिवर्य म्हणून म्हणला. श्रेष्ठ पुरा जे दास असता तो तांचो श्रेष्ठ दास म्हळ्यार गोवर्धन म्हणून म्हणला. तरी मागीर तांणी पुरा परिक्रमानी करता ती पुरा गोवर्धनाची परिक्रमी कोर जाल्ली. मागीर इंद्र थंय मस्तू कोपान असता. तरी आम्ही या कसन दत्ता हाजी विशयांतू आम्ही फाल्या विप्रसुदामा प्रभू हाजी मुखारची काणी सांगतले ती कसन दत्त इंद्रान कोप आयलो मागीर कसन दत्ताले म्हणून. आणि आम्ही गोवर्धन परिक्रम करताना राधिका भाव माताजी म्हणता असताना तशी आम्ही या प्रार्थना करता नमस्ते गिरिराजाय श्री गोवर्धन नामिने अशेष क्लेश नाशाय परमानंद दायिने. या प्रार्थना करून गोवर्धनाची आम्ही परिक्रम करता म्हणून सांगला. आणि या परिक्रमा तशी सनातन गोस्वामी म्हणतार जाता आशिल्ली ती तांकां गोवर्धन परिक्रमा करची जायनाशिल्ली. तरी कृष्ण स्वता एका फातरार राबोवन ताजेरी तो फातोर गोवर्धनाचोच फातोर सनातन गोस्वामी दिवन तांणी सांगतात की हो फातोर हांव आनी हो फातोर अभिन्न आसा ती हो गोवर्धनाचो कोण फातोर. तर ह्या फातराच्या तुवें 4 वेळा परिक्रम केल्यार कंप्लीट गोवर्धना परिक्रम केल्या म्हण केची म्हणून सांगता ती. आणि तो फातोर
सनातन गोस्वामी दिल्लल पत्तोरू तो आता राधा दामोदर देवस्थानांतू वृंदावनांत आसा तर लोक थंय मस्त समाधी आसा ती ते राधा दामोदर देवस्थानाच्या प्रांगणांतू आणि त्या गोवर्धन शिला ती त्या देवस्थानांत आसता ती तर जे कोण राधा दामोदर देवस्थान वता ती त्यांनी ती थंय 4 वेळा परिक्रम करून गोवर्धन पर्वताची परिक्रम केल्या म्हणजे जाता म्हणून सांगला. तशींची ते गोवर्धन शिला आम्ही जशी कृष्णाली आणि बाकीची पुरा वेगवेगळ्या मूर्ती आसता ती तशींची गोवर्धनांत करून आम्ही तो फातर हाडल्यार त्यावेळी पूज करूयात त्या फातराची म्हणून सांगला. पण आम्ही स्वतःहून न हाडता ते कोणी आमकां दिल्यार आम्ही त्याची पूज करका म्हणून सांगला. तरी थोड्या विषय आम्ही गोवर्धना विषय सांगला तरी त्या गोवर्धना आम्ही प्रार्थना करूया की आम्ही आमगेली कृष्णाल भक्ती कशी वाडोवची आणि कसकसन करच्या जाता आमगेल्या विशयांतू आम्ही प्रयत्न करून कृष्णाल भक्ती आणि काही चढ करून कशी करूयात म्हणून आम्ही गोवर्धना लागी प्रार्थना करूया. श्री गिरी गोवर्धन की जय. हरे कृष्ण. हरि बोल. हिज ग्रेस राधा कुंड प्रभु जी की जय. गिरी गोवर्धन लाल की जय. प्रभु जी प्रथम जावन तुम्ही टाइम काढू ऋषिकेश असा दिसता तुम्ही तर तंतु तुम्ही टाइम काढू आमक तुम्ही इतलं चंद कथामृत दिलेलं असं गोवर्धना लिले विषय सांगेल असं तर खूप खूप धन्यवाद. राधाकुंड प्रभुजीनं प्रथम स्टार्टिंगर सांगितलं की कशी षडगोस्वामी आचार्य गण त्यांनी गोवर्धन परिक्रमा ताजी लगीची वास कोण राबून त्यांनी भक्ती प्रदान केलेलं असं म्हणून मुका राधाकुंड प्रभुजीनं विंगविंगड कशी गोवर्धन मॅनिफेस्ट झाले हे आमगेले भूवृंदावनांतू म्हणून त्यांनी सांगून दिलेलं असं आमका की कशी हिमालय राजा द्रोणाचार्याला पूज जाऊन गोवर्धन आयलेलं असं पुलिस ते मुनी ताका व्हरचे मेडिटेट करका एक लायक पर्वत जावका म्हणून रिक्वेस्ट करून द्रोणालय ते हाडले जाल्यार ही खंय स्थापन जाल्ले वृंदावनांतू म्हणून ते एक तांणी लीला सांगून दाखयले. अनेक लील म्हळ्यार ते हे जावचे कसं नाही राधा राणीक एक आश आशिल्ली की रासस्थळी जावचे खातीर कसं नाही पूण एक जाग जावका म्हणून तेन्ना कृष्णाल हृदया दुखून उज्जैनी उद्दा ते प्रकट जावन एक व्हड पर्वता रुपारी वता गेल खंय ते कडेन राधाराणी सांगले इतलो व्हड नाका चिके सान जावका म्हणून तेन्ना ते सान पर्वत निर्माण जावन राधाराणी खुशी खातीर कृष्णान हे मॅनिफेस्ट केलेलं गोवर्धन ताका हे राधा कृष्णाल प्रितीचे एक प्रधान जावन भावना हे एक प्रीती म्हणून सांगिल्ले गोवर्धन पर्वताक ताका हे लिले विषय राधाकुंड प्रभुजीन आमकां सांगून दिले. आणि एक मना खुशी जावची तिन्नी लील असं की कसं नाही हनुमानजी राधा हाका आमगेले गोवर्धनाक उकोण व्हरता आशिल्ली खंय की थंय हे सेतू बंधन जाता आसा मस्त पुरो रूख हे पुरो जावका कसन फातर जावका म्हूण कसं करता हनुमानजी म्हळ्यार धष्टपुष्ट बलिष्ठ बाहुबली त्यांनी सनसन पत्तर उकळनाच ताका त्यांनी कसं केलें हिमालय वचून गोवर्धनाक उकोळ हाडू थंय चिकेची हेल्प करूया म्हणून आमकां वता आशिल्लीची गोवर्धना उकोळ जाल्यार पावत पावतानाची तांकां एक संदेश मेळ्ळे की ना सेतू बंधन जाल्ला पुराची जावन जाल्ला आतां गोवर्धन पर्वताचे उपयोग जावका म्हूण ना इतलो फातरच पुरा म्हणून तेन्ना गोवर्धनाक थंय स्थापन केलें वृंदावनांत. गोवर्धन पर्वता ती म्हळ्यार एक हे जाल्ले विरह भावना प्रकट जाले की देवा हांव रामचंद्राल सेवेन तूं भाग घेवचें जाय न्ही मू म्हाका त्या रुपार म्हाका वचचें जाय न्ही म्हणून हनुमानजीक तांणी ते एक तांगेले एक शोक प्रदान केले थंय की कशें हांव देवाले भक्तीन सेव घेवेत म्हणून तेन्ना हनुमानजीन तांकां वर दिलें खूश केलें कसं म्हणलें तुका रामलिलेन तुका भाग घेवचें जायना लढना जाल्यार कृष्ण तुगेर वेर चमकतलो कृष्ण मात न्ही तागेले भक्तगण तुगेर वेर चमकतलीची केदारनाथ कृष्ण लील करतलीची तेन्ना तूं गोवर्धन जावन थंय वृंदावन स्थापन जातलो म्हूण तशें आशिर्वाद जाले म्हूण गोवर्धनाले असल एक लील आसा म्हूण सांगिल्लें आसा. राधाकुंड प्रभुजीन हे सनसन लील आमकां सांगून दिले. आनी इंद्रदेवाल विशय आमी फाय आयकुचे आसा केदारनाथ कृष्णाक नंद महाराज सांगता की वयर देव सांगताची की कसं नाही स्क्रिप्चुअल एविडन्सेस की इंद्रदेवाक पूज करका म्हणून सांगिल्लें आसवे ना म्हूण नंद महाराजा निमगिताना नंद महाराज सांगता
की पळय रेन्स असला मात्र ग्रेन्स असता, मग पाऊस पडला मात्र उपजाऊ पुरा हे धान्य मेळतलं आमकां, ताका आमी हे इंद्रदेवाल पूज करताची म्हणून. देन कृष्ण कसं म्हणता पळय हांगेद्रा गिरी गोवर्धन आस, तो आमकां नित्य दर्शन दिता, इतलायक तण घास पुरा प्रदान करता, कल्पवृक्षशी तो. तर तुमकां दर्शन केन्नाय मेळत की वय की नाही, केन्नाय मेळता गिरिराज गोवर्धनाल दर्शन. इंद्रदेव तुमकां केन्नाय दर्शन दिता की ना नवे. तशें असल्यार देवा आना तुम्ही कसं करका हागेलेच गोवर्धनाले पूज करका म्हणून नंद महाराजाक पटयता. आणि पुरा व्रजवासी कसं नाही कृष्णान म्हणलं त्यांनी खुशेर हा म्हणताची. राधाकुंड प्रभूजीन सांगितलं म्हण की त्यांनी खुशेर हा म्हणून त्यांनी कसं करताची. गोवर्धन पूज म्हण कसं नाही, ब्राह्मण पूजा गो पूजा, कित्याक ब्राह्मण गो पूजा आणि गोवर्धन परिक्रमा हे सर्वश्रेष्ठ म्हणून कृष्ण नंद महाराजा सांगून दिता. आणि ते व्रजवासी चंदुकोन तशी करताची म्हणून सांगेल असं. आम्ही फाई इंद्राल विषय ऐकूयाची जाल्यार इंद्राले हे दंभ अहंकार मिटोच खातीर हे लील जालेलें असं म्हणून सांगेल असं. केदाना पूजा लाभ प्रतिष्ठा जाऊ का म्हणून मना उत्पन्न जात पळय इनसिक्युरिटी उत्पन्न जालेलें असता, तेदना इमॅच्युरिटी दाखयता म्हणून सांगेल असं. जाल्यार देवाल तो भक्तूची इंद्रदेव ताकाची देवान ताका रक्षण करचे खातीराची आनी एक कसं नाही व्रजवासी खुश दिवचे खातीर हे गोवर्धन लीला जाल्लेलें असं म्हणून सांगेल असं. आम्ही आयच्या दिवसाकाची कशी देवान गोवर्धन पर्वत उखळलं असं तशीची आम्ही भक्ताल संपर्क येऊन कृष्णाल संपर्क येऊच कशी भक्ताल संपर्काचे येऊनची. तशी आम्ही आयच्या दिवसाक राधाकुंड प्रभूजीन सांगील म्हणकेची कशी गोवर्धन एक्सपांड जाऊन आमकां एक्स्ट्रेसी दित असेल तशीची आम्ही देवाल पाय धरका जाल्यार देवाल भक्ताल पाय वैष्णवाल संघाल पाय धरून तांगेले सेवार्पण केल्यार देव खुश जाता म्हणून आमकां सांगून दिलेलं. तशी आम्ही देवाक गोवर्धन गिरी गोवर्धनाक हे प्रार्थना मांडया. हरे कृष्ण. राधाकुंड प्रभूजी थँक्यू, धन्यवाद. तुम्ही ऋषिकेश असून तुम्ही टाइम काढून आमकां सांगेलस. हरी बोल. हरे कृष्ण. आता आम्ही पळोवयत सखीचरण माताजी घरकडे एकदम म्हणता पण आम्ही वृंदावन गेले तशी आमकां अनुभव जाता असं. इतले चंद त्यांनी देवा मांडलेलं असं गोवर्धनाक. राधिकाले हन दुखून आमकां विंगविंगड म्हणता पळय. आता राधाकुंड प्रभूजीन सांगताना लड्डू आणि दुधा पदार्थ म्हणटा तोंडा उद्दा आयले की ह्या पुरा पदार्थ इंद्रदेवाक दिवच की ना. देव कृष्णान सांगले की गोवर्धना अर्पण करा म्हणून. तसे हे पुरा पदार्थ माधवचरण प्रभून आणि सखीचरण माताजीन त्यांनी तयार केलेलं असं देवा भोग जावन देवा प्रिती खातीर म्हणून. हांत विशेष एक सेवार्पण दिलेलं असं राधाकृष्ण रसावनवर प्रभूजी आणि रसमयी माताजीन तांकां कोटी कोटी धन्यवाद. तांणी वरी हांतू भाग घेतिल्लो असं. आम्ही माया माताजीक रिक्वेस्ट करूया गोवर्धन अष्टकम सांगच्याक. हरी बोल. माताजी गोवर्धन अष्टकम सर्कुलेट करताना केलं असं माताजी. कसं प्रभूजी सर्कुलेट करताना केलं असं. अच्छा ओके. करताना परिक्रम करताना जायत परिक्रम करताना जायत प्रभूजी. सो आत नेक्स्ट कसं करूया तशें असल्यारी आरती करता असायची माताजी. ओके. जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा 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 जय प्रभुपदा शिव जय जय गौरा चांदे
me gadadam nikate advaita shini vasachatratara ki babasi yache gorachan ratna simhasane आरती कोरे ना ब्रह्मा आदिदेव गाने कि बनरा हरि आदि कोरी चामरा दुलाया संजया मुकुंदा गोसादि गाया शिव शंकर बाजे घंटा बाजे बाजे करतारा माधुरा मृदंगा बाजे परमारसाला शंका बाजे घंटा बाजे मधुर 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 बाजे शंका बाजे घंटा बाजे मधुर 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 बाजे गौरांगे आरती को शोभा आरती को शोभा जग जन माना लोभा शिव बहु कोटि चंद्र दीनी वदन उज्ज्वलम गला से बाना माला कोरे जाला शिवा सुकाना राधा देविना जगादा बाकाती नोदा देखे गोरारा संपादा पदाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिने नामिने नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यादिशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम
राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे हरे जय गौरानिताय जय गौरानिताय गौरानिताय जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा जय गौर हरि बोल जय गौर हरि बोल। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर शत श्रीमद् अभय सुरनारविंद भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर शत श्रीमद् भक्तिसिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज प्रभुपाद की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की नामाचार्य शरदास ठाकुर की प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की श्री राधा कृष्ण गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरि गोवर्धन की श्री वृंदावन धाम की श्री नवदीप धाम की श्री मायापुर धाम की श्री द्वारका धाम की श्री पुरुषोत्तम श्री जगन्नाथपुरी धाम की श्री गंगमयी की श्री यमुनमयी की श्री भक्ति देवी की श्री तुलसी महारानी की श्री समवेद भक्त वृंद की तथा गौर प्रेमानंदे दामोदर महोत्सव की गिरि गोवर्धन
Govardhan ki jai. All glories to the assembled devotee. All glories to the assembled devotee. All glories to the assembled devotee. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. हरे कृष्णा. आता मी भोगाच्या ऑफरिंग करता असाची. हरि बोल. हरे कृष्णा. श्री गौरा हरि सोई गोष्ठ बिहारी नंद यशोमति चित्त हरि भज भगत वत्सल श्री गौरा हरि बेला होलो दामोदर ऐसा खालो भोग मंदिर बोशी करो भोजन मंदिरानी दिन बसे गिरिवर सख बसे सारी शारी शुक्ता शाखा दिवाजी दलित कुष्मांड दाली दल्ला दुग्ध तुम्ही द्वारी मोच कांड मुग्ध वर माश बर रोगी कृतन्न साक्षणी पुस्तळ खीर पोली पायसन्न कर्पूरा अमृत केले रंगा कृष्ण सार आम्ल द्वादश प्रकार लची चीनी शारपुरी लड्डू रसा बाली भोजन करे न कृष्ण होय कुतूहली राधिकार पका अन्न विविध व्यंजन परम आनंद कृष्ण कोरे न भोजन चले भले लड्डू काय श्री मधुमंगल गगन बजाय अरे दय हरि बोलो राधिकार गणी हेरी नयनी रकोणे सप्त होए गाये कृष्ण यशोदा भवाने भोजनंते प्रिय कृष्ण सुभाषिता बारी सबे मुख प्रखलोय होए सारी सारी हस्त मुख प्रखलिया जता सकटाने आनंदी विश्राम कोरे बलदेवसाने जांबूल रसालाने तांबूल मसाला ताहा करे कृष्ण चंद्र सुखे निद्रा गेला विशाल कसिति पुछ चामर डुलाया अपूर्व सय्यारा कृष्ण सुखे निद्रा जाया यशोमती आज्ञा पाए धनिष्ठ आलीतो श्री कृष्ण प्रसाद राधा भुंजे होय प्रीतो ललितादि सखी गण आवेश से पाया मने मने सुख राधा कृष्ण गुण गाया हरि लीला एक मात्र जया रघुमोदा भोग आदि गाया ठाकुर भक्ति विनोदा
भज भक्त वत्सल श्री गौर हरि भज भक्त वत्सल श्री गौर हरि भज भक्त वत्सल श्री गौर हरि हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा. राधिका भाव माताजी माया माताजी सूर करूया. मी परिक्रम काढू सूर करता असाची. हरी बोल. गिरिराज गोवर्धन की जय. असुंदर आणि एकदम मनमोहक दृश्य दाखवलेलं असं आमका गोवर्धन पर्वताचे आणि ताजे लागी पुरा भोग आरती आणि पुरा दवरनो. थँक्यू. रासल खेमा दुखून अशी म्हणता प्रजय म्हणता का रासल खेमांत गोवर्धन कृष्ण आयलेलं असं तांगील घरकडे माधव चरण प्रभू घरकडवरी कृष्ण आयलेलं असं. तांक खूप खूप धन्यवाद. इतले कष्ट करून त्यांनी हे प्रदर्शन दाखवलेलं. हरी बोल. माया माताजी तुम्ही गोवर्धन अष्टकम सांगेत. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. ऐक पडतं. वय माताजी. श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम. श्री गोवर्धनाष्टकम्. कृष्ण प्रसादेन समस्त शैल साम्राज्यमाप्नोति च वैरिणोऽपि शक्रस्य य प्राप बलिं स साक्षात् गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् स्वप्रेष्ठहस्ताम्बुजसौ कुमार्य सुखानुभूतेरतिभूमिवृत्तेः महेन्द्रवज्राहतिमप्यजानन् गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् यत्रैव कृष्णो वृषभानुपुत्रा दानं गृहीतुं कलहं वितेने श्रुतिस्पृहायत्र महत्यतश्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् स्नात्वा सरस्वाशु समीरहस्ति यत्रैव नीपादिपरागधूलिः आलोलयन् खेलति चारु सश्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् कस्तूरिकाभिषयितं किमत्रेत् यूहं प्रभो स्वस्य मुहुर्वितन्वन् नैसर्गिकस्वीयशिलासुगन्धे गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् वंशप्रतिध्वन्यनुसारवर्त्म दिदृक्षवो यत्र हरिं हरिण्यः यान्त्यो लभन्ते न हि विस्मितास गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् यत्रैव गङ्गामनुना विराधाम् आरोह्य मध्ये तु निमग्ननौकः कृष्णो हि राधानुगलो बभौ स गोवर्धनो मे
दिशतामभीष्टम् विना भवेत् किं हरिदासवर्य पदाश्रयं भक्तिरतश्रयामि यम् एव स प्रेमनिजेशयो श्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् एतत् पठेद्यो हरिदासवर्य महानुभावाष्टकमार्द्रचेताः श्रीराधिका माधवयो पदाब्ज दास्यं सविन्देदचिरेण साक्षात् इति स्तवामृतलहरी महाग्रन्थे महामहोपाध्याय शील विश्वनाथ चक्रवर्ती कृतं श्री गोवर्धनाष्टकं संपूर्णम्। अर्थ सांगता सांगावा अर्थ खंडित माताजी सांगायचे. सुर्वे श्लोकांतो श्रीकृष्णाला दयेनं सक्कट पर्वताचे रायो म्हणून घेतले आणि बद्ध वैरी जावन आशिल्ले इंद्राले गौरवान्वित सम्मान घेतले गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो या सुर्वे श्लोका अर्थ. दोन्ही श्लोकांतो श्रीकृष्णानं तागेल कोमल जावन आशिल्ले करकमलान गोवर्धन पर्वताक गुंचेर तकून वैरूपण धरले. त्या धरले संतोष जावन ते गोवर्धन पर्वताक इंद्रान गुडगुड मिंचान मारलेले कळयनिकय तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. तिन्ही श्लोकाचे पार्श्वभूमी बॅकग्राऊंड कसं म्हणारी राधा राणी तिगे सख्या लोटो बरसाना तुकुनो वृंदावनाक येत आशिल्ली आणि कृष्ण तागेल गोवळ आवट मेळनो तांकां वृंदावनाक भितर येवका जाल्यार प्रवेश शुल्क म्हळ्यार टोल दिवका म्हणून कुशालेक अशीची झगडी करता आशिल्ली. आता तिन्ही श्लोकाचे अर्थ कसं म्हळ्यार खंयच्या जाग्यार श्रीकृष्ण त्या वृषभानुरायाल धुवे लागी म्हळ्यार राधा राणी लागी प्रवेश शुल्क दिवका म्हणून झगडतकी आणि त्या कृष्णाले व्यक्तिमत्व कळोक वेद समेत तळमळतकी तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. तशीची चारी श्लोकांतो खंयची पर्वतारे थंय लागीं आशिल्ले तळ्यात नाल्लेले ते हस्ती आणि तिगेल देहारे मंद वाऱ्यांत उबून आयिल्ले कदंब आणि इतर फुलाचे पराग म्हळ्यार पोलन चंद करून बैसून खेळतकी तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. 5 श्लोकांत सांगता गोवर्धन पर्वताचे ते सुगंध कोरबळो ते विश्रांती घेतले कस्तुरी मृगात कोण येतस की थंय खेळतल तो देव श्री कृष्णाले की गोवर्धन पर्वताचेची प्राकृत सहज करून बडो तसल ते गोवर्धन पर्वत मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. संची श्लोकांतो खंयची पर्वतारे श्री कृष्णाले मधुर मुरलीचे स्वर ऐकत की आणि तो स्वर येवची मार्गानाची ते चित्तल म्हळ्यार जिंके कृष्णाक सोदून वता जाल्यार ताका तो कृष्ण दिसनातील पळोवन आश्चर्यचकित जाता तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. 7 श्लोकाचे अर्थ दिव्य जावन आशिल्ली ती जोडी राधा आणि श्रीकृष्ण गंगेन तो नौकायान करता असताना ती नौका बुडतके तेदना ती राधा राणी ते भव्य सुंदर जावन आशिल्ले कृष्णाल गळ्याक घट्टी धरतके. ही गंगा खंयच्या जाग्यार आस तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. 8 श्लोकाचे अर्थ कृष्णाले परम सेवक जावन आशिल्ले गोवर्धन पर्वताचे मुळाक आश्रय घ्यान येतले आणि भव्य जावन आशिल्लो तो रायो आणि राणी म्हळ्यार राधा आणि कृष्णाक प्रीती करन येतले ती सेवा भक्ती प्राप्त जावच्याक कशी साध्य आस तसल त्या गोवर्धन पर्वतो मेगेल अभिष्ट पूर्ण करो. 9 श्लोक
नवा श्लोका सांगता ती श्रीहरीले श्रेष्ठ सेवक जावन आशिल्ले हे पर्वताची महिमा सांगचे हे 8 श्लोक कोण पठन करतकी तांगेल हृदयांतू शुद्ध भक्ती आणि श्री राधा माधव चरणाचे प्रत्यक्ष सेवा प्राप्त जाता अशी म्हणून फलश्रुतीचे सांगला नवा श्लोकांतू हांगा त्या हाचे अर्थ तुझ्या सांगून जाला गोवर्धन अष्टक. कृष्णार्पण. हरे कृष्ण. ओवर टू यू राधिका बाबा माताजी. हरी बोल. धन्यवाद माया माताजी. शुद्ध भक्ती प्रदान करता आणि राधा कृष्णार भक्ती प्रदान करता म्हणून सांगितलं तुम्ही तशी देवाला हंग मागे आम्ही खंडित ते प्रदान करताले म्हणून. आणि आम्ही पळयला की माधव चरण प्रभू घरकडे आणि मुरलीधर चरण प्रभू घरकडे हे एक जनाले अंतू हे ना सहभाग ना मस्त जन वट्टु कोरनु हे गोवर्धन लीला अन्नकूट आणि विंगविंगड पदार्थ हन्नी देवाल प्रीती खातीर भक्ती खातीर त्यांनी हे केलेलं सेवार्पण केलेलं भोग दिलेलं. तर हम कसं कळता की पार्टिसिपेशन इन सर्विस इज मोर इम्पॉर्टंट देन रिकग्निशन इन द सर्विस. म्हणून प्रतिष्ठ मेळ का म्हणून सेवा करची नाही प्रीती भक्तीन सेवा कर का म्हणून आम्ही पळयला सखीचरण माताजी कितले जणांनी परिक्रम केले म्हणजे कितले जणांना हात पडलेलं असं देवाक सेवा पाव का म्हणून कितले चंद कोण कृष्णाला एक हे केलेलं त्यांनी एक चित्र कोरून गोवर्धन पर्वत उकळलेलं म्हळ्यार हांतू झाड फूल कितले जणांना हात भाग घेऊन ते एक भारी एक लायक एक कार्यक्रम करून हे एक अन्नकूट आमकां दाखोवच खातीर हांतू त्यांनी पार्टिसिपेट केलेलं म्हणून कळता. तशीच माधव चरण प्रभूजी घरकडे वरी कितलं भारी चंद अन्नकूट केलेलं असं तांगेल घरकडे श्रृंगार केदने वैभवार जाता आसता आम्ही पळयताची जाल्यार विशेष जावन आयच्या दिवसांतू तांगेल घरकडे मस्त जनान भाग घेतील म्हणून आमकां दिसता. ताका अशीची एक जनांनी सहभाग संकीर्तन तशी असता तशीची हे गोवर्धन लीला आणि गोवर्धन पूजा म्हणून कसं नाही मस्त जन वट्ट जाताची आणि देवाक प्रितीन त्यांनी समर्पण करताच तांगेल भक्ती आणि भोग रुपारी. तेव्हा गोवर्धन पूजा म्हणून कसं नाही गोवर्धन देवाक भोग लायक जाता आणि योर म्हणत देव आनिके जाय म्हणून. तशीच आम्ही पळयलेलं सखीचरण माताजी घरकडे कितले चंद उंडो मंडो स्वीट आणि पुरा ज्यूस पुरा देवा नैवेद्य केलेलं असं. हरे कृष्ण. आणि विशेष जावन राधा रसांवर प्रभूजी राधा कृष्ण राधा रसांवर प्रभूजी आणि रसमयी माताजीक वरी धन्यवाद दिव का तांनी वरी हांतू विशेष जावन भाग घेतलेलं असं. आणि राधिका तिकवरी कितली चंद कोण संध्या आरती कोण हरे कृष्णा महामंत्र तीन कीर्तन केलेलं. थँक्यू राधिका. हरी बोल. मुरलीधर चरण प्रभू तुम कसने सांगचस की. हरे कृष्णा. सगळ्यांक धन्यवाद. आयच्या सक्षनांतू भाग घेतिल्लेक गोवर्धनाला कोरूक एक अवसर मेळ्ळेलो आसा. आमकां मस्त भक्ताल ಒಟ್ಟು मेळचे ಚಾನ್ಸ್ मेळ्ळेलो आसा. दुसरेस रसांवर राधाकृष्ण रसांवर प्रभू आणि माताजी आणि जनपार येवन देवाक गौरवतायक घेवन येवन लड्डू गोपाला घेवन येवन पळयलें. लड्डू गोपाल ऑल्टरार कशी बसलीच पळय कितली चंदारी तृप्ती पावता आसाची म्हळ्याला तांकां मस्त धन्यवाद आसा. पण पुरा हांगा येयला भागवत पुराण कोंकणी तांकां मस्त धन्यवाद आसा. हाई सिमिलर सेशन आसता त्या सेशनान तो सुरेश विप्रसुधा महाप्रभूची कथा आसा. तांगेल घरकडे गोवर्धन पूजा जाता आसा आनी कंटिन्यू मॅरेथॉन म्हणून येता कंटिन्यूस जावन कार्तिक म्हयन्यात येसो आमकां हे बेनिफिट मेळटा आसा. दामोदर आरती करचेनी अन्नकूट फेस्टिवल जावचे सगळ्याले वरिष्ठ भक्ताल अनुग्रहान इतली लायक जावन जाल्लेलो आसा. हिसरेस राधाकुंड प्रभूजीक प्रत्येक धन्यवाद. त्यांनी इतली बिझी आशिल्ली शेड्यूलान तू हांगा घेवन भारत पुराण कोंकणीक इतली लायक जावन प्रवचन दिवन आमकां ताका अनुग्रह केलेलो आसा. हे गोवर्धन पूजा कशी करका कसं करका कशी मुखार सुका म्हणून सांगून दिलेलो आसा. तांगेले चरणारविंद नमस्कार करून आयचे सेशन आमकां विराम देवी येता. विराम देवचे फुडें आई श्री वासुदेव घोष तांगेले भजनय आसा गोवर्धन पूजा जाले फुडले तांची आई ऑलमोस्ट 2 hours
प्लस सेशन कंटिन्यू जाता असा कोणाही मिस करू नकाशी आजी स्टार्ट केलेला अनिता माताजी का त्याच्यानंतर हेमा माताजी का जुन आणि आशुतोष का मागिरी सुषमा कानी मैथिली का राधिका बाव माताजी के प्रत्येक जन सुरवेर तुकून करेरताय हमको लीड कोण भारी चंद पण सांगून दिलेला का माया माताजी का सकडांके माधव चरण प्रभु का ಈ ಇಟ್ಲಿ ಚಕ್ಕಡಂತೂ ಕೆದ್ನಾಯಂಕೋ ಆಲ್ಟರ मागीर कसला झूलन यात्रा पुरांतू तुमगेला ऑल्ट्रम ऑलवेज पुराणांत दाखयता आसताची तांकां धन्यवाद आसा सत्कड भागवत पुराणा बांधवा तांकां धन्यवाद आसा आमकां हांगा लोकल यात्रा तुकून आयिल्ले जण आसाचे आमगेले भक्तवृक्ष आयिल्ले जण तांकां धन्यवाद सांगता आसा माताजी तुमगेले भारी लायक आशिल्ले की तुमगेले रंगोलीचे थैंक यू हरे कृष्णा सकडाले परमेश्वर मंडले आज सेशन विराम दिव्यत वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। माधव चरण प्रभु आणि राधा कुलकर्णी तुमचा प्रसंग असवा ना प्रभु जी थैंक यू वेरी मच लाइक ऑन केला पूरा जणांनी धन्यवाद सगळ्यांना थैंक यू प्रभु जी हरे कृष्णा बोल हरे कृष्णा हरे कृष्णा राधिका बा माताजी कोणाक कसले नाम म्हणजे वी कैन वाइंड अप आणि 5 मिनिट जय प्रभुजी हरि बोल गिरी गोवर्धन की जय हरे कृष्ण माकी एक संग वशिले गोवर्धन गरम वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलमीशानं गोविंदं गोपिका प्रियं मग विसरलास की या श्लोक म्हणूक आजी आमकां आमगेल यात्रा लिडर आमची केलेला आसा गोवर्धन पूजा नाही म्हणूक म्हणून हरे कृष्ण हरे कृष्ण कार्तिक महोत्सव की गिरि गोवर्धन की गौर निताय की लड्डू गोपाल की डिवाइन जय शिला प्रभुपाद की गौर प्रेमानंदे